My name is Jerry Luis De Souza. I am from Diwar. I am a person with disability. I was a member of Samatas Panchayat from 2007 to 2012, being a disabled person. I've been highlighting issues for last 25 years in my own way. म्हज्या जाता ते प्रमाणे हांव पेपरांक आर्टिकल्स बरयता आनी थ्रू मिडिया केन्ना इश्यूज लास्ट 20-25 years हायलायट करता म्हजे कडेन जाता पळय त्या प्रमाणे. ओके, सो आतां स्पेशल दिवाळीतान आमच्या गाडी घेवन आयला भाड्याची. कित्याक लागून न्ही आतां 4 दिसांनी न्ही आमचे आतां एक्सपोजर स्टार्ट जावपाचें आहा आनी एवरी इयर आमचे गोंयच्या साहेबाची फेस्त जाता तेन्ना आमकां 10 दिसूच आसता पळय तेन्ना जायते त्रास जाता आमच्या दिवाळीच्या भावा भयणांक. कित्याक लागून न्ही आमकां क्रॉस करतलो तुमी जाणो आख्खे ब्लॉक आसता न्ही आनी आमकां आदीं न्ही दिवाळेन 3 बसी आसताल्यो त्यो सगल्यो विकल्यो. आतां लोकां कडेन गाडयो आहा 4 व्हिलर्स 2 व्हिलर्स. सो आतां न्ही आनी जायते लोकां कडेन गाडयो ना 4 व्हिलर्स ना 2 व्हिलर्स. सो तांकां जायते त्रास जाता. सो आतां प्रॉब्लम जाला कितें आतां 40 days न्ही आमकां आतां बसी सगल्यो कदंबा वाया कदंबा रोड आसतल्यो. सो दिवाडेकारांक न्ही ही पणजे वयतलो कॉलेजीक कामाक वयतलो जाल्यार आत कापो म्हणटा पळय थंयसर वयचें पडटा नाल्यार MLA मडकयच्या फाटल्यान ही. आनी आतां आयकलां ते प्रमाणे हांव नॉट शुअर दॅट येवपाक घरा येतलो आमचे पणजे तांकां दिवाडे येतले जाल्यार पासून बसींनी जाल्यार तांकां वयर हायवेल्यान येवचें पडटा नाल्यार रिबंदच देंवचें पडटलें सांपेद्र फेरीचो. सो पूण आय एम नॉट शुअर बसी तश्यो थांबतल्यो पूण बसी त्या आहा जाल्यार अप्लाय जातल्यो जाल्यार कित्याक ते बिकॉज एक्सपोजन गव्हर्मेंट सगळे डायवर्ट करतले कदंबा रोडार. सो हांव आज जोडून मागूंक लागलें हे पवित्र सुवातेर कित्याक जायते हांवें पयले एक्टिविस्टांक NGOs हे सुवातेर येवन डिमांड करता आनी तुमी प्रेस भाव आमचे मिडिया सगळे हायलायट करता. सो हांवें चिंतलें वाय नॉट मी ऑल्सो कम अ पर्सन वीथ डिसेबिलिटी लायक सदांच हू हेज कम फायटींग फॉर पीपल इन माय विलेज. सो हांव हांगा येवन रावतलो तुमचे म्हजे फ्रेंड मिडियाक आपयले तेन्ना तुमी आयले देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांक. आनी हांवें चिंतलें की हांगा येवन हांवें हायलायट करतलो 4 दीस आसा आतां एक्सपोजनाक. हांव आज जोडून मागता आमच्या CM प्रमोद सावंता कडेन हांव आज जोडून मागता MP श्रीपाद नायक भाऊ कडेन हू इज अ युनियन मिनिस्टर. हांव मागता आज जोडून आमचे MLA राजेश फळदेसाय कडेन आनी जिल्हा मेंबर सिद्धेशा कडेन कित्याक ऑल दीज पावरफूल पीपल आर इन रुलींग गव्हर्मेंट ऑपोजिशन कोणूच ना. सो तांचे कडेन जाल्यार कितें जाता. सो हांव तांचे मागता जोडून की आमकां ओल्ड गोवा फेरीबोटीक 2 इलेक्ट्रीक बसी घालच्यो. आतां सद्या एकूच आहा आनी ती बी एका वरान आनी आमची आनीक सांपेद्र फेरी आहा तिसोर 2 घालच्यो म्हूण. कित्याक आतां आमचे नारवा म्हणटा पळय जो फेरीबोट आहा तिसोरल्यान बिचोलेचो लोक सांकलीचो लोक त्या सगळो लोक आतां ओल्ड गोवा येतलो ट्रॅवलिंग फ्रॉम. सो आमचे दिवाडे तांकां क्रॉस करतले मिडिया बांक तुमकां खबर आसतली लायनींग लागता 500 meters 1 kilometer जस्ट टू क्रॉस दिवार आयलँड एंड बॅक कम होम. मोटरांच्यो लायनी बायकीच्यो लायनी बिकॉज 2च फेरी आनी ज्यो 3 फेरी घाल्ल्यो आहा आमचे ती फकत 8 to 10 o'clock चलता आनी इवनिंग 5 to 7-7:30 आयकलां. सो हांव मागता 3 फेरीबोट घालच्यो दोनूय रुटांक आमच्या आनी ऑल्सो 2 बसी घालच्यो ओन्ली एटलिस्ट फॉर एक्सपोजन टायम ते लोकांक त्रास जायना जावपाक. आनी सेकेंडली आमचे सांपेद फेरीबोट क्रॉस करतोच आमचे दिवाडकारांक पणजे वचपाक एक फेरीबोट बस दवरची सांपेद टू पेंजीम आनी एक बस पेंजीम टू सांपेद. सो वाय लायक एक सुट्टा एक त्या पणजे सुट्टा पळय ती. सो जावं स्कॉलाची भुरगीं जावं कॉलेजीची भुरगीं जावं कोण कामाक येता तांकां ही फेसिलिटी मेळपाक. पळय हांव एका टायमार 2014 पारेकर सराक 600+ सिग्नेचर दिल्ल्यो हांवें ब्रीज जाय म्हूण. सो आमचे बॅड लक पारेकर सर आमकां आयज ना सांडून गेलो. पारेकर सर आमकां तेन्ना प्रॉमीस केल्लें करतलो म्हूण पूण ह्या टायमार हांव ब्रिजाक लागून मागूंक येवंक ना. आमकां आमचे दिवार आयलँड इज ओन्ली आयलँड डिप्रायव म्हणटा हांव की आमचो फंडामेंटल रायट तो आमकां एक फेसिलिटी ना. कित्याक आनी की आमकां भायर सरतलो फेरीबोटीन जाल्यार त्रास जाता. येवपाक घरा येतलो जाल्यार कोणीय तुमी पळया मिडिया भाव क्रॉस करता लोक न्ही मातशी बस चुकत जाल्यार 1 वर बसीक रावचें पडटा. सो इतली आमकां त्रास जाता लोकांक. 4 व्हिलर्स कोण वेता तांकां 1 वर रावचें पडटा कित्याक बायकीनी आमच्यो फेरीबोटी भोंवता. एक्चुली पळोवंक वयशें जाल्यार आमच्या 4 व्हिलर्सांक आतां सगळे 2 व्हिलर्सांक आमचे फ्री आहा सद्या कित्याक आमी तेन्ना एज्युकेशन करून केल्लें. सो एक्चुली आमच्या गव्हर्मेंटान इवन 4 व्हिलर्सांक पासून फ्री दिवपाक जाय फेसिलिटी बिकॉज आख्ख्या गोंयान ब्रीज आहा आमच्या दिवाडे एकूच आयलँड ब्रीज ना आनी फेरीबोटीक आमकां क्रॉस करपाक आमकां पयशे काडचे पडटा आमचे 4 व्हिलर्स भाव कारां. बट ताच्या कितें आतां त्रास जाता आमच्या लोकांक कित्याक बिकॉज आतां आमच्या दिवाडेन एक 5-star हॉटेल आहा गेस्ट हावजीस आहा आनी जायत्यो गाडयो न्ही दिसभर आमच्या दिवाडेन ते टेंपल आहा पळय सप्तेश कोटेश्वर ते म्हाका उलोवन
या ते टेंपल आहा पळय नारवा फेमस ते शिवाजीक लागून फेमस जाल्लें तें टेंपल पळोवपाक येता, इगोर्ज्यो पळोवपाक येता आनी दिवाडी चर्चीस पळोवपाक येता, जायत्यो ट्युरिस्ट गाडयो. सो हातूनच ती फेरीबोटीर आमच्या लोकांक फेसिलिटी मेळना त्यो गाडयो भोंवता फेरीबोटीन. सो हांव स्पेशल मागता गव्हर्मेंटा कडेन हात जोडून 4 दीस उरले आतां एक्सपोजनाक आमचें चिंता तुमी म्हूण की आमकां दिवाडकारांक लागून चिंता. हांव नोको 2 पंचायती आमचे 14 मेंबर्स आहा, आमचे दिवाडे 2 पंचायती स्मॉलर जालें पूण 2 पंचायती आहा, 14 मेंबर्स 7 हांव नोको तांच्यांनी कितें केलां आसतलें नो डावट ते फुडें सरल्या इलेक्शन बी घालां आसतलें नोको हांव. पूण हांव म्हजे वरवीं आयलां कित्याक एक उलो मारपाक, कित्याक कोणूय कितें आसता कोणूय म्हणटा आसतलो कितें अरे कितें उलयलो म्हूण जाता ना. मिडिया इज अ पावरफूल फोर पिलर्स म्हणटा आमी मिडिया प्रेस. दिस इज द प्लेस where all the people activists who are fighting for Goa, NGOs coming on this place आनी झगडटा. सो ताका लागून आयज हांव आयलां आमच्या दिवाडकारा पासून भावा भयणा पासून मागूंक आनी हांव मागता हे 40 दिसांक आमकां लोकांक दिवाडकारांक गव्हर्मेंटान आदार करचो.